संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें उतरल्या सगळ्यांपासून अर्गां भेटयता दिनवार्षिकाचा बापोय मोगाळ तूं आमचो सावून रक्ताय आमकां सदां मोगाळ सुखा दुखां दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवंत सांबाळना संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गितां मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें उतरल्या सगळ्यांपासून अर्गां भेटयता दिनवार्षिकाचा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्ततय मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या सुवार्तेंत जेजून अदीक महत् कार्यां केल्ल्या तीर सिदोन आनी बेतसायदा ह्या शहरांक धिक्कार करचे आमी आयकता कोरोझीन बेतसायदा आनी कफरनावांत जेजून जायती महत् कार्यां केल्ली हाका एक प्रत्युपकारी जिणी जावन तांची जिणी बदलच्या बदलाक स्वार्थाक आनी स्वकुशेक ती बली जावन देवाच्या कुशे विरोध ती जियेतात आनी ह्या वेळार जेजू ह्या शहरांक बेस्टोवन जर कफरनावांत बेतसायदांत केल्ली ती महत् कार्यां जर तीर आनी सिदोन शहरांत केल्ली जाल्यार अजून ती शहरां उबी आसती म्हणली एक आशा जेजू व्यक्त करता मोगाचनो देवान आमच्या जिवितांत जायती महत् कार्यां केल्यांत हाका एक प्रत्युपकारी जिणी जावन स्वार्थ आनी पातकी जिणी सांडून देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा आनी जर अशें आमी प्रयत्न करूंक चुकल्या तर जडतेच्या दिसा आमच्या वयरी देवाचो क्रोध पेडटलो म्हणल्यार आयची सुवार्ता आमकां एक जागृतकाय दिता सांगात आसा आज आमी कार्मेल मायाच्या फेस्ताक तयाराय करून 7व्या दिसाचे नोवेन करता आनी आज आमच्या नियाळाक आसचो विशय कार्मेल माई मोग सेवेंत दाखयल्ली म्हणलो तिजी जिणी मोगाची आनी सेवेची जावन आसली फकत उतरांनी मोग तिणें दाखयल्लो न्ही बगार तें कार्यगत केलें आनी सेवे मुखांत्र तिजो मोग तिणें व्यक्त केलो आमच्या जिवितांत आमचो मोग देवांतय आनी हेरांतय सेवे मुखांत्र व्यक्त करूंक आमचो मोग कार्यगत करूंक जाय आसची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आनी सांगात आस कार्मेल मायाचें नोवेण आमी करता आसतना प्रत्येक रितीन मागया आनी आतां आमी आदरलेल्या सर्व पातकां खातीर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया सांगात आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोन भियेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं
आनी आमची पदकां बगसून आमकां जसनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकलेल्या तुझ्या स्वताचो उस वाढतून दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमचे जिणयेचे सालेन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड दुबेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वसप. लेवीचे कुलयेचो एक दादलो आसलो आनी तो तेच कुलयेचे एके स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो. ती गर्भेस जाली आनी तिणें एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलेलो ते पळोवन तिणें ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनीकी चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना. देखून तिणें बेतांचो एक पेटारो घेतलो, ताका डांबर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांतू घालून न्हंयचे देगेर झाडा मदें दवरलो. ताका कितें घडत काय म्हूण पळोवंक ताची भयण थंयच लागसार रावली. तेदना फारावेची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आनी तिच्यो संगातींनी न्हंयचे देगेर भोंवतल्यो. झाडा मदें तिणें एक पेटारो पळयलो आनी तो हाडूंक आपले साकरणेक तिणें धाडली. तो उक्तो करताच एक भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमो दिसली आनी तिणें म्हणलें, ओ एक एब्रेवाचो भुरगो. तेदना भुरग्याचे भयणीन पारावेचे धुवेक म्हणलें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक एब्रेवा मदले एके स्त्रियेक हांव आपोवंक वचूं. वच म्हणलें पारावेचे धुवेन. आनी चेडू भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेले. पारावेचे धुवेन तिका म्हणलें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मजुरी हांव तुका दितली. ते स्त्रियेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका आपले दूद दिवन पोसलो. भुरगो वाडटच तिणें ताका पारावेचे धुवेसरशी हाडलो. पारावेचे धुवेन ताका आपल्याच पुता बरी वागयलो. तिणें ताका मैजे म्हूण नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. मैजे वाडून व्हड जालो. एक दीस तो आपल्या एब्रे भावांची भेट करूंक गेलो आनी ताणें तांचो बरांचो वावर पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका एब्रेवाक मैजेच्याच भावां पैकी एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलें. मैजेन आपल्या भोंवती दिश्ट घाली आनी थंय कोणूच नासलेलो तें पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जीवशी मारलो आनी रेवेंत पुरलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आनी 2 एब्रेव झगडताले ते ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलेल्याक ताणें म्हणलें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर पुडारी आनी मुन्सिबीदार कोणें नेमला? इजिप्तकारांक जीवशी मारलेले बरी म्हाकाय जीवशी मारूंक तूं सोदताय? तेदना मैची भियेलो आनी ताणें आपणा इतल्याक म्हणलें, ही खबर खरेंच सगळ्यांच्या कानार पडल्या. पराव्याक ही खबर मेळटच ताणें मैचेक जीवशी मारूंक सोदलें. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. दुबल्या धाकट्यानो चोरशपरा सोदा तुमची काळजां नव्या रुपान भरतली.
दुबळ्या रगत्यानो सर्वेस्परा सदा तुमची काळजा नव्या रूपान भरतली. हांव उपरांत रोमला म्हज्या पांयांक तल मेळना. हांव सागोराच्या उदकांत पडला लारा पोंदा सांपडला. दुबळ्या रगत्यानो सर्वेस्परा सदा तुमची काळजा नव्या रूपान भरतली. बेगीनच म्हाका प्रसन्न जा म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता सर्वेश्वरा. तुजे वेडये दयेन म्हाका आयक देवा. विश्वासी दुनिया भाव म्हाका. दुबळ्या रगत्यानो सर्वेस्परा सदा तुमची काळजा नव्या रूपान भरतली. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त. म्हजी चडवण कर म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलो. अर्घस्तुती कर ताची महिमा वर्णितलो. दुबळ्या रगत्यानो सर्वेस्परा सदा तुमची काळजा नव्या रूपान भरतली. हे पळोवन दुबळे धाकटे संतोश्टाले. देव दर्शन आशेतल्यांची काळजा नव्या हुरूपान भरतली. कित्याक सर्वेश्वर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपरवा करिना. दुबळ्या रगत्यानो सर्वेस्परा सदा तुमची काळजा नव्या रूपान भरतली. आज तुमची काळजा दारूण करिनाकात. बगार सर्वेश्वराचो ताळो ऐकयात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत ताणें जायतीं असर्यां केल्लीं. त्या शहराक वचून देवा थंय तीं पाटी परतूंक नात देखून तांकां तो बेस्तावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जाताली तुजी स्थिती ए कोराजिना. हाय तुका ए बेतसायदा. तुमचे मदें केल्लीं तीं आसर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसोन आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकुळट लपतली. आनी तूं काफेरनांव आकाशाक सोडतलोय म्हूण चिंताय कितें? पातळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजें थंय केल्यांत तीं आसर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनी तें उबें आसतें. देखून हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वर्ण चड काकुळट लपतली. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय आनी कार्मेल माये थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. आमी कार्मेल मायेचें नवें करून आसाव. नोवेनाक तयार फेस्ताक तयाराय जावन देखून सुवार्थाच्या उतरांच्या की आज आमच्या नियाळाक आसच्या त्या विशयाचेर थोडो नियाळ करूंक हांव खोशी व्हरतां. आज नोवेनाचो 7वो दीस आनी आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक आमच्या मुखार आसा तो विशय जावन आसा कार्मेल माई मोग सेवेंत दाखयल्ली. आनी
ह्या विशयांत अशे दोन प्रमुख शब्द मोग आनी सेवा. मोग आनी सेवा हे दोन शब्द एकामेकाक पूरक जावन आसात, कॉम्प्लिमेंटरी जावन आसात. एका विणे आनी एक आसूंक सकना कश्टांचें. मोगा विणे सेवेक अर्थ ना आनी सेवे विणे मोगाक अस्तित्व ना. मोग आनी सेवा सांगता आसल्यार मात्र मोगाचें जिवीत, सेवेचें जिवीत आमी जियोंक शकता. मोग सेवेंत कार्यगत करचें भोव गरजेचें जावन आसा. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमच्या लागशिल्ल्या मनशांक वा मोगाच्या मनशांक जावं सैऱ्या दैऱ्यांक इश्टांक आमी आमचो मोग व्यक्त करता. हांव तुजो मोग करता म्हणून आमी सांगता. तुका कसलीय गरज आसा जाल्यार म्हाका सांग, तुज्या कुमकेक हांव येता, तुका हांव आदार दिता म्हणून हांव बसवणी करता. कश्टांच्या वेळार म्हज्या इश्टाक जावं दी, म्हज्या सैऱ्यांक जावं दी, हांव कांय भियेनाका. हांव तुज्या बगलेन आसा. तुका सर तिची कुमक हांव दिता म्हणून म्हज्या मोगाची उतरां बोगणां हांव व्यक्त करता. हाजे की वर्त्या रित्या अनेक हंतार पळोवचें तर ही असलीं उतरां व्यक्त करिनासतना सयत मोग दाखोवचो, कार्यारुपी दाखोवचें दिसा दिसपडटें आमच्या जिणेंत, आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयता. दाखल्याक सांगचें तर एक आवय सकाळीं बेगीन उठोन तुज्या कुटुंबा खातीर दीसभर ती काम करता. जावं पुरो कुजनात, जावं पुरो नितळायचें वा भुरग्यांचें शिकपाचें. कित्याक तिका कुटुंबांतय विशेश हुस्को आसा, मोग आसा. देखून उतरांनी ती मोग व्यक्त करिना जाल्यार तिच्या करण्यांनी तिणें करच्या त्या सेवे मुखांतर, तिच्या वावरा मुखांतर, कामा मुखांतर ती तिच्या कुटुंबाचो हुस्को आसा म्हणलें दाखोवन दिता, मोग आसा म्हणलें ती दाखोवन दिता. एक बापूय आपणाच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर, कुटुंबाक सांबाळचे खातीर, कुटुंबाचो दिसपडतो ग्रास जोडचे खातीर हर एक दीस वावर करता. कळमीत नासतना वावर करता आनी कुटुंबाच्यो सर्व गरजो एक बापूय सुदारसिता. उतरांनी न्हय तरी करण्यान वा तांच्या सेवे मुखांतर तांचो मोग ती व्यक्त करतात. आवय बापूय तांच्या सेवे मुखांतर तांचो मोग व्यक्त करतात. मोरयेचें जिवीत सयत असलेंच जावन आसलें. तिणें उतरांनी मोग व्यक्त करचो आमकां सडावत आयकूंक मेळना, तरी सेवे मुखांतर तिजो मोग तिणें व्यक्त केल्लो, तिणें दाखयल्लो आमकां निदर्शनां आमच्या पवित्र पुस्तकांत आयकूंक मेळटात. दाखल्याक दोन गडितां हांवें घेवचीं तर मोरी एलिझाबेथ गर्भेस्त आसा म्हणलें कळलेंच ती तिजो गांव सोडून एलिझाबेथीची सेवा करूंक ती थंयसर 6 म्हयने तिच्या सांगाता रावता. दुसरें गडीत काना शहरांतलें. मोरयेक त्या कुटुंबाचेर हुस्को आसलो, मोग आसलो. त्याच पासत केन्ना थंयसर वायन उणो पडटा तेन्ना तीच फुडें सरून त्या कुटुंबाक कितें गरज आसा तिजो आदार त्या मरिफात ती दिता. आपणाच्या पुताक ह्या घरांत कितें उणेपण आसा तें कळोवन तें उणेपण भरती करूंक तो सांगता, ती सांगता. आनी अशें सेवे मुखांतर तिजो मोग ती व्यक्त करता. आमच्याय सडवणेच्या वावरांत तिच्या सेवे मुखांतर तिणें मोग व्यक्त केल्ले वरवीं आमची सडवण जावंक पावली. दुसरें वातिकन महासभेचें लुमेन जेन्सियम म्हणलें एक दस्तावेज. लुमेन जेन्सियम म्हळ्यार क्रिस्त संवसाराचो उजवाड. ह्या दस्तावेजांत 60 आनी दुसऱ्या वळींत 63 अवस्वरांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा.
तिच्या आवयपणाच्या मोगा मरिफात विघ्ना आनवारांनी आणि अपायांनी संपडलेल्या क्रिस्ताच्या भावनांक संतोषाच्या नीज घरा पावता पर्यंत ती जतन घेता. म्हणजे आजुनी मरी तिच्या मोगाचो आणि सेवेचो आदार आमकां दिवनच आयल्या. आमचे थंय क्रिस्ताच्या भावंडांतय म्हणजे तिच्याच भुरग्यांतय तिका मोग आसा आणि तो मोग व्यक्त करूंक आम्हा सर्वां पासून तिची सेवा आजुनी ती दाखयता आसा, ती दिवनच आसा म्हणलें इगज माता आमकां कळयता. आज तिची जिवीत आमकां एक देख जावन आसा. जशें तिणें मोग सेवे मुखांतर व्यक्त केलो, दाखोवन दिलो, तशेंच आमच्या सेवे मुखांतर गरजेवंतांक जावं, आमच्या मोगाच्या मनशांक जावं, कुटुंबाच्या मनशांक जावं, आमची सेवा आमी दिल्ल्या वरवीं आमी मोग व्यक्त करूंक जाय म्हणलें आमकां मोरी आपोवण दिता. पूण आमचें दिसपडतें जिवीत आमी पळयलें तर आमी नदर घाली तर उतरांनी मोग व्यक्त करूंक भोव सलिसायेचें जावन आसा. पूण तें कार्यगत करूंक जायते पटी आमचो तो स्वार्थ आमकां अडखळ जाता. हांवें हेरांची सेवा करीत जाय जाल्यार म्हजो वेळ हांवें ताजे खातीर सॅक्रिफायस करीत जाय. म्हजी कितें धन दौलत आसा वा पयशे आसा ते थोडे हांवें करचेचे पडटा हेरांची सेवा करीत जाय जाल्यार. असले वेळ करचोसो वा म्हजे थंय आसचे पयशे वा इतर कितें वस्तू हेरां खातीर त्याग करचे म्हणटा आसतना आमी थोडे पटी जायते चिंताव. आज मोरी असलो एक स्वार्थ सांडून जिवंक आमकां आपोवण दिता. जर मोरी हे परी आमचो मोग आमी आमच्या सेवेंत व्यक्त केलो तर मोरयेक खऱ्या मापान वा खऱ्या रितीन आमी मान दिवंक शकतले. मोरये मायेच्या कार्मेल मायेच्या फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना कार्मेल माई आम्हा सर्वांक जशें तिणें मोग सेवेंत व्यक्त केलो वा दाखोवन दिलो तशें आमी सेवे मुखांतर आमचो मोग व्यक्त करच्याक मोग दाखोवन दिवच्याक जायशी कृपा तेज्या पुता मुखांतर मागून धाडून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्प दिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहनेक
आमच्या पवित्र सर्वेस्परागे सर्वेस्परा तुका उलो मारतल्या तुझ्या पवित्र सभेच्या दिण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सुसनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वंत आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो सगळो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी सर्वेस्पराचे नावे येता ताचे उंसर्गी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त अशी कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Somi Jesu melo, somi Jesu melo, somi Jesu jivan zala. Oh, bavarta so good, ami pagarta, Jesu novyane to. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवताले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याचकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत सुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूता, आयविलाची सांत तेरेस, कुर्साचो सांत सुवांव, जेजूचे ल्हानफूल तेरेस आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय
पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या ससनाक. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आतां धीर घेवन मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परस सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे इबाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो. माया मोगा सुकूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्ते देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सर्वां सुभागी. सम्या तुजे भितर येवचें म्हाका आपोवना पूण तुज्या वचनांत म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. जेजू ये तूं म्हजे थंय सदां राव तूं म्हजे थंय. दैवीक प्रेम भर तूं म्हाका. तुझे कितले स्वादीक रगडले होवा मोली आत्मीक करताय सदां दिवचे. प्रत्येक सोम्या हांव सेवच्या तुका मासा रक्तान सदां वचाय म्हाका. दुसरे कितें शिणीन म्हाका नाका. Ani haun ta sorvato, jit kun ra
तुया सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुझे जिवीत आमचे भितर अधिक अधिक वाढू हे आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. कार्मेल सायबिणीचे नवें. ए भगवंती देवाचे माय, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणता. आपणाक चरण दसी म्हूण लेखले तुका देवान ताच्या एकल्या पुताची आवय जावन विंचली. जेजू तुज्या पुतान सर्गार कुर्सार उमकाळतना आमची आवय जावन दिली. कार्मेल गुड्यार मठ वर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोत्रीण म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांत वेळार तांणी तुका कार्मेलाच्या फुलां स्वादीक दाखवाले. सर्गींच्या वैभवा दैवीक माये, कोण ना तुजे परी बळे माये, कतनातले अंकवारी कार्मेलितांच्या आदारा पाव आमकां हे दर्या सुकरा म्हूण परातलें आनी तूं तांकां पावली. आतां तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेन आनी तीर भरवशान तुजे सरशी आमी येता आनी आमचो सर्व करचो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता. सांगाता मागया उडास कर ए भोव दयाळ्या प्राणमरये. तुज्या आसऱ्याक दवरलो, तुजो आदार मागलो, तुज्या मध्यस्थी सोदलो. कोणी कुमक मेळनासतना केलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेन रेखाण येवन तुजे कडेन धांवून येता. हे अंकवारीची अंकवारी म्हजे माये, तुजे कडेन येता. पक्की आनी कंतिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीसांतल्या देवपुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुलतेन म्हजे मागणे आय आनी हांव मागतां ते म्हाका दी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगात स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल चुकूचे जेजू. भगवंत मरिये देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाचे सुंदर राणीये, आमपासून विनंती कर. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगात स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल चुकूचे जेजू. भगवंत मरिये देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमपासून विनंती कर. नमान मरिये कृपेन भरले सम तुजे संगात स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल चुकूचे जेजू. भगवंत मरिये देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमपासून विनंती कर. कार्मेल मायेन आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व उपकारांचो मागून धाडल्या सर्व आदाराचो आमी उडास काडया. सांगाता अर्गां दिवन मागया. हे भगवंती मरिये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमच्या खातीर मागून धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेन तुजे भिंतीन गावल्ल्या सर्व कश्टां आंगांतली वायट विघ्नांतली तुवें राखल्याय देखून आनी आमची सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्या देखून आमी तुका दिनवासता. हे घडये आमी तुजे तसले मोगाचे, सेवेचे आनी मागण्याचे जिवीत जिवंक प्रयत्न करतले. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक पावोवंक आमकां फोव कर म्हूण मागता. तुजे आनी तुज्या हाती आसलेल्या जेजू बाळकाच्या कृपे वरवीं. आमेन. संसाराची तू राणी, पावन करी पळणारी जिवी. देवा खुशे कल्दी मन घालो, सोडवंदाराक संसाराक दिलो.
उराणी पावन करी पैनारी जिणी मोगाल पुत्रा सोवे आवारुली आशीर्वाद दिवांका भगीन क्रिस्ताची कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.